नमस्कार. आयज हांव सगळ्या भोमच्या वतीन, भोम गांवच्या वतीन आमी कॅप्टन विरयटो लोकसभेन जो आमच्या विशय तेणें काडलो तेजे आमी आभारी आसा. आनी जे पद्दतीन येरादारी मंत्री इंडियेचो गडकरी सरान जे आन्सर दिला आनी जे आन्सर आमकां आयज मेळ्ळा, जे 3-3.5 वर्सां लागली उत्तर दिवपा खातीर आनी तें आयज तेणें दिलां आनी तें बीन मार्चान मेळ्ळें फायनल केल्लें आन्सर आयज आमकां डिसेंबरान मेळटा. हेज्या पयलीं आमी कितल्या फावटी कितलेशेच तेंच्या मिनिस्टरा कडेन गेले, सीएमा कडेन गेले, तेंचो अध्यक्ष आयज जाला तेजे कडेन गेले, PWD मिनिस्टरा कडेन गेले, जाल्यार आमकां खंयच्याच मिनिस्टर जावं ते हेंचे कडल्यान ऑथॉरिटी कडल्यान आन्सर मेळना. आयज आमी उपकारी आसा, कित्याक आयज आमकां कळ्ळें. आयज गडकरी सरान सांगलां की खंयच्याच देवळाक खंयचीच बाधा हाडिनासतना आमी त्या भोवमान तो रस्तो काडटले म्हणून मानता आमी. तुवें सांगलें तेजेर विश्वास धरचो पडलो, आख्खें गोंय पळयता, सगळे लोक पळयता. तुवें उत्तर दिल्लें आहा गडकरी सरान, जो ते देवाक मानणारो सगळे गोंयकारांक खबर आसा, सगळे इंडियेनूय खबर आसा, हो देवाक मानणारो मनीस. आनी ही बीजेपी जी पार्टी आसा तेंची, ती राम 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 सगळे देवाचें नाम घेवन राजकारण करणारे मनीस. आयज हांव एक सांगूंक सोदतां, हें उत्तर आयज गडकरी सरा कडल्यान येयलां खरें, पूण येणारो काळ हें दाखोवन दितलो तूं खंयच्या पद्दतीन आमचें तें देवळां सांबाळटलो आनी आमचें ती विधी सांबाळटलो सगळी. हेजें उत्तर फुडें गोंयकारांकूय मेळटलें आनी सगळ्या लोकांक मेळटलें आनी हे भोमकारांकूय मेळटलें. आयज तुजेर विश्वास दवरलो जर आमी आनी जर गेले आमी फुडें, जाल्यार तुका हांव एक सांगूंक सोदतां. आयज दक्षीण गोंयचो जो खासदार आसा तेणें तुजे समोर जे आमचो प्रश्न काडलो, एक्चुअली आमी जे भोमा गांव पडटा तो नॉर्थाक पडटा. तेका रिप्रेझेंटेटीव आमचो श्रीपाद भाऊ आसा, हो देवाचो मनीस. श्रीपाद भाऊन जी विधी आमी कितें मागता, आमी कित्या खातीर झगडटा, आमी एजिटेशन कित्या खातीर करता भोमकार, हेजें सविस्तर हें मांडपाचें काम जो तुमच्या पार्टेचो आसा श्रीपाद भाऊ, तेणें तुमच्या समोर दवरपाची गरज आसली. हें कित्याक घडलें आयज? मोल्यासून फोंड्या येतात, जो स्ट्रेच कुणय बसून हाडून तेकयला, तेंकां तुमकां तो कंप्लीट करपाक 1.5 वर्स काय 2 वर्सां लागली आनी तो कंप्लीट जालो. आतां तो हायवे करता आसतना, हायवेचे नॉर्म्स सगळे पाळून सगळे फॉर्मेलिटी करून येता आसतना तेका खुबशे कायदे लागता. ते कायदे भोमकारांक लागले ना काय कितें? जी फायल तुमी मोल्यासून ते वैशाली हॉटेला पर्यंत करता आसतना तुमच्या इंजिनियरांनी फायल जी तयार केल्या, ती फायल वैशाली हॉटेला कडेन धरून कुणयच्यान ओल्ड गोवा येतात, थंय तुमकां ते नॉर्म्स आनी ती फायल तयार करची पडली ना काय कितें? कित्याक आयज हेजें उत्तर तुजे कडेन मागचें पडलें म्हाका. कित्याक आमची ती देवळां आसा, आमची देवळां आसा म्हणजे देवळां पुरते देव जो आसा पळय तितलेंच हें नासता. जशी भायर जी देवळां आसा तशी आमची ही परंपरा नासता गोंयांत. हें तुवें खंय तरी लोकां कडल्यान जाणून घेवपाचें आसलें. तुमच्या सीएमा कडेन जावं श्रीपाद भाऊ कडेन तुवें विचार करचे आसले. आमची ती विधी जाता, आमचे काले म्हण, आमचे धेंडले म्हण, आमचो जो गांवचो राखणदार आसता तेजी फेरी आसता आनी खुबश्यो अश्यो विधी ज्यो आसता आमच्या त्या देवस्थानाच्या सभोवतणी आसता. तो गांव जो आसता पळय देवाचो, आनी जे जाग्याचेर 5-6 सती देवीच आमच्यो 2 आसा थंय. नारायण देव आसा, देवाची तळी आसा, खुबश्यो कितें तरी आमची विधी त्या गांवांत जाता आनी तो सगळो वाठार हो सगळो देवस्थानाचो वाठार. आनी तूं सांगता ते सगळे विधी तूं वाटोवन आपूण ती वाट काडटलो म्हणून? जर तुजेर विश्वास दवरलो आनी आमी ओग्गी रावले, जाल्यार येणारो काळ हो दाखोवन दितलो तुवें हें कितें केलें. आनी आमची जी देव देवता आसा पळय ती सादी सुदी ना, ती स्वयंभू देवस्थानां सगळी. प्रगट जाल्ली 400, 500 वर्सांची ती देवस्थानां. आनी तेंचेर जर घालो घातलो तुवें, जाल्यार फुडें येणारो काळ आमकांय विचारतलो
आनी तुकाय जाप विचारतलो आनी हेजी जाप तुका दिवची पडटली. आख्खे इंडियेक तुवें सगळे रस्ते विणले, पूण एकाच 2 किलोमिटरच्या स्ट्रेचाक जो जबरदस्ती तूं करता तेजें उत्तर तुजो जबाब हे देवाक तुवें दिवचो पडटलो सर. हें गडकरी सराक सांगता, हे जे तूं प्रेशरायज जावन जे करता पळय आनी जे उत्तर तुवें दिलां, जरी तर तुवें आमचे कडेन फटिंगपणां केली, पूण देवा कडेन फटिंगपणां करपाक तुका जमचें ना. कित्याक हेजें उत्तर तुवें देवाक फाल्यां दिवचें पडटलें. हांव तुका ह्या जाग्यार रावन 100% सांगता तें जावपाक शक्यूच ना. हो येणारो काळ सांगतलो. टॅक्निकल बाबतींत जर तुका विचारलो जाल्यार म्हाका तुवें उत्तर दिवचें पडटलें. तुमचें आयज 22 तुमी नोटिफिकेशन काडलेलें, तेन्ना जो रस्तो तुवें एक्झिस्टींग रोडार घातलो, तेका पयलो बायपास दोनी सायडीन काडलेलो आसलो. आतां पयशे जे आसता पळय टॅक्स पेयरांचे आसता, ते भोमकारांचेच पयशे न्हू ते. तूं जे आयज सँक्शन करता ते पयशांचेर हक्क हे सगळ्या गोंयकारांचो आसा. गोंयकार जे टॅक्साच्यान येयल्ले हे पयशे तुवें सँक्शन केले. त्या जाग्याचेर 3 अलायनमेंट काय 4 अलायनमेंट आसात. तुजे कडेन कितले अलायनमेंट पावले? तूं जो सांगता फिजिबल ना म्हणटा पळय, ते अलायनमेंटाचेर कितलो पयसो लागतालो तुका? आतां जो करता तेजेर कितलो पयसो लागता तुका? आनी शेतांतल्यान केलो जाल्यार तेका कितलो पयसो लागतलो? हेजें उत्तर आमकां भोमकारांक जाय आनी गोंयकारांकूय जाय. गोंयकारांक कित्याक जाय की तूं जे पयशे वेस्ट करता पळय ह्या हायवेचेर, ते आमचो टॅक्स पेयरांचो पयसो. काडले आनी 100-150 कोटी अशेंच करून तुवें सँक्शन केलें म्हणून जायना. जर तर आमच्या स्ट्रेचाक जर 50 रुपया लागताले आनी हांगा जर 25 रुपया लागता, जाल्यार 25 रुपया सोडून तूं हे 50 रुपया कित्याक खर्च करता? हें उत्तर विचारपाची एक गोंयचो नागरीक म्हणून म्हाजें कर्तव्य आसा आनी आमच्या गोंयकारांचें कर्तव्य आसा तुका विचारपाचें. हेजें उत्तरूय आमकां जाय पडटलें. आज ज्या पद्दतीन तुमी प्रत्येक जो तुमचो PWD मिनिस्टर तुमी 3 येयले आमच्या फुड्यान आतां. 3 वर्सांक 3 येयले. तिगाय जाणांनी आमकां 3-4 अलायनमेंट दाखयला. एक तर काब्रालान दाखयल्लो तो अलायनमेंट जवळ जवळ म्हाका दिसता संपूर्ण गोंयान पळयलो आयज. सगळे प्रेसाक मांडवीन तुवें घेवन फुडें डिस्प्ले केलो. आतां नोटिफिकेशन काडून जे आमचे हियरींग घेतले तो अलायनमेंट खरो धरपाचो, काब्रालान दाखयल्लो तो अलायनमेंट खरो धरपाचो, सीएम हे बाजून त्या बाजून दाखयता तो खरो धरपाचो, काय तूं उलयता तो खरो धरपाचो? आयज जर तुवें अलायनमेंट काडला जाल्यार तो अलायनमेंट आमचे कडेन पयलो येवंक जाय आसलो. सर, जे आमी तुजे कडेन मागता आनी आमी 22 पर्यंत आयज झगडात येयली, ती गोश्ट कोणें करपाक जाय आसली? आयज ज्या गांवाची नासधूस करता तुमी, देव देवस्थानाचे सगळे कल्चर काबार करता, ती सगळी वेता कोणें मांडप आसता? आमी एक प्रतिनिधी आमचो निवडून दिल्लो आसता. हें तेजें काम आसलें. तेणें व्हरोन सीएमा कडेन तें दवरूंक जाय आसलें आनी तेजे मार्फत आमकां ग्रावंड रियलिटी पळोवन आमचें हियरींग जावंक जाय आसलें. आमची गांवची सविस्तर म्हायतीच तुमकां ना. जे तळें देवाचें आसा तें जर तुमकां 3 वर्सां नंतर कळटा थंय तळी आसा म्हणून, जाल्यार हेजो अर्थ असो जाता की तुका कांयच खबर ना हितूंतलें. तुवें दोळे धांपून ते सँक्शन केले पयशे. लोक कोर्टान कित्याक गेलो? आज लोक हेजिटेशन कित्याक करता? आनी आयज पर्यंत 3.5 वर्सां पर्यंत तुमचे कडेन तो हेजेर सुटावो कित्याक जालो ना? बाकीचे कडेन सगळे कडेन तुवें आतां आख्खे इंडियेक विणले, जाल्यार भोमान हो सुटावो कित्याक जायना हें तुका कळोंक जाय आसलें. ग्रावंड रियलिटी जायना. जे जाग्याचेर तूं एक्झिस्टींग म्हणटा पळय, त्या जाग्याचेर दोनी सायडीन समान तुका हें मेळपाक जाय. जे नॉर्म्स तुमीच घातलेले पळय, तुवें पांयां पोंदाक दवरून हो सगळो हें दिलो काय कितें? आयज जी प्रक्रिया चालू येवंक जाय आसली सारकी, ती कोणें पळोवप आसता की तुवें सॉर्ट आवट करप आसता वयर. आज जी गोश्ट पयलीं तुज्या हातीन घडली आनी कितलेशेच लोकांक हांवें बोंबळे मारून उडयले. हत्या केली अक्षरशः लोकांची. जो अलायनमेंट तुवें केला, तुवें पळयला तो. जेन्ना तूं श्रीपाद भाऊ जेन्ना एडमीट आसलो, तूं खोबरेक येयल्लो तेन्ना तुवें तो अलायनमेंट पळयलो आनी तुवेंच तांकां विचारलें. हेजो अर्थ असो जाता
की तुका कांयच खबर नासता हे गोंयचे इंजिनियर आनी तूं धाडटा पळय ते इंजिनियर कितें करता गोंयांत येवन ते सादी सुदी गोश्ट न्हू. आनी जे नॅशनल हायवेचे विजन जे आसता पळय ती दूरदृश्टी पळोवन केल्लें आसता, लोकांचो विचार करून केल्लें आसता. येणारी पिळगीक आनी त्रास जावचे न्हू म्हणून 22-25 वर्साचो विजन दवरून करपाचें आसता. तात्पुरतो 25 मिटराचो एकदां करून उडोवया रे म्हणून. तशें जायना तें. तेजो विचार तुवें करपाक जाय. हें तरी आमी तुज्या हातींतल्यान एक्सपेक्ट करिनासले. ही गोश्ट तूं काल उलयलो ते तुज्या तोंडान तरी आमकां शोभा नासली. कित्याक विचार जर केलो जाल्यार थंय 17 मिटरूय मेळना त्या जाग्याचेर. 17 सोड, वसत त्या जाग्याचेर देव देवताची आमची हे आसा. त्या जाग्याचेर तूं सांगता आपूण साल्वार करून हें करतलो म्हणून. आमी तुमचे कडेन अलायनमेंट आयज पर्यंत अलायनमेंटूच खबर ना आमकां. हें डिसायड करणारो तूं आसता. तुजी टीम पयली नॅशनल हायवेची जे जाग्यार तुवें मिस्टेक केली बांबोळेचो हायवेचेर त्या टायमार तुका हांगाय काळजी घेवपाची गरज आसा. कित्याक दाट लोकल्सची थंय. जेन्ना व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो जर वयल्याच्यान पडल्यो आनी आमची धार्मीक थंय हे कितलेशेच लोक जमा जाता काल्याक म्हण, शिगम्याक म्हण आनी कोण एक जर गाडी पडली एक्सिडेंटली तुमी बांबोळे मारल्या तशेंच आमच्याय लोकांक फुडें मारूंक सोदता. आनी ते सायडीन मदल्यांच्या 2 मिटराचो पसून रस्तो जर येयलो तुमी एक बोमा गांवचे दोन्ही विभाजन करतले आनी ते लोक कशे थंय जगतले हेजो विचार तुवें केल्लो ना. कित्याक तुवें एक ग्रावंड रियलिटी पळोवंकूच ना बोमची. हे गोंयचे आपले स्वार्थाक कसले तरी स्वार्था खातीर तो अलायनमेंट थंयच घाल म्हणून सांगता. तुका कळपाक जाय तुज्या तोंडान येवन तुवें वास्को एक वक्तव्य केलें. हे आमदार येवन आपणाक सांगता हांगाच घाल म्हणून. हेजो अर्थ तेणी कितें तरी जागे घेवन हय सर. हेच लोकांनी थंय दोंगर घेवन दवरलेले आसा. हे खंय तरी दोंगराचे आशेक खंय तरी आमचो गांव देव देवताचो तूं काबार जो करूंक उठला तेजेर खंय तरी आमकां न्याय जाय. आमी तुजे कडल्यान इतलेंच मागता आमचे जे मागणे आसा पळय ते समोरासमोर तुजी टीम धाड. NHI ची टीम धाड आमचे कडेन डिस्कशन कर. जे तुमी पयलीं करूंक जाय आसलें सगळें करच्या पयलीं ती गोश्ट चूक जाली तुमचे कडेन ती आतां तरी कर. तूं डेमॉन्स्ट्रेशन 2015 हाडून दाखयता आमकां आनी त्या टायमार तुमी सांगताले आमी जो कॉन्ट्रॅक्ट दिला तो हेका दिला म्हणून आरबी कन्स्ट्रक्शनाक आनी आयज जर आमच्या गांवांत भोंवता ते पंजाबी. तूं जर सांगता तुवें कॉन्ट्रॅक्ट जर दिला ते पंजाबी तेंचे कडेन आमचो जो देवाचो गूड आसा पळय वयलो तो सगळो ओडून वयता. तेंच्या हातीन तो अलायनमेंट पळयलो आमी. तुमी काय आमकां लिपयता. तुमी काय अलायनमेंट मागलो म्हणजे आमचे कर्तव्य आसले एज ए बोमकार म्हणून आमी तुमचे कडेन जे मागता ते दिवपाची तुमची गरज आसली आमकां. पूण ते लिपयता कित्याक कोर्टाक वचून लिपयता. तुमचो एडवोकेट आसलो तेकाच खबर ना अलायनमेंट कसो आसा तो. अलायनमेंट नासतना तूं सांगता आमकां आपूण हें वाचयतलो तें वाचयतलो. हेजें उत्तर आमकां पयलीं बोमकारांक जाय आनी गोंयकारांकूय जाय. आतां हेजेर वयता आसतना जर तर तूं गूड उडयता जाल्यार तुका कळपाक जाय एक गूड उडयलो जाल्यार थंय फुडें आमची हे आसा दीपस्तंभ आसा. सती देवी तेजे आनीक कितलेशेच भितर येता. तळयो आसा. आनी दुसरी गोश्ट म्हणल्यार तुमचे इंजिनियर सादे ते हेका स्टुडंट कशे येवन आन्सरां दिता आमकां कशें जाणा. आमची थंय रयण आसा देवीची. तेज्या समोर जेन्ना तुमी पायलिंग करतले तो मार्किंग केल्या पळय तुमी खांबो काडपाक एक पायलिंग केलें जाल्यार व्हडले व्हडले बिल्डिंगेक तडो वयता. जेन्ना आमी तेका विचारलें हें तूं हें घेतलो काय म्हणून हेजो फाल्यां जर क्रॅक गेले कित्याकूय आनी हानी जाली जाल्यार तो म्हणटा ना तो खांबो आतां आमी हालोया. हें उत्तर तुमच्या इंजिनियराचें. हे पयले ग्रावंड रियलिटी आनी तुमचे इंजिनियर तुमचो हो CM गोंयचो आनी हे तुमचे PWD मिनिस्टर जे जावन गेले तिगूय तेणी कितें कितें प्लॅन हाडून आमच्या समोर दवरले. आयज तूं मार्चान जर तूं फ्लायओव्हर अनावन्स करता गोंयांत येवन तुवें 2 म्हयन्या पयलीं येवन हांगा फ्लायओव्हर म्हणून एलिवेटेड कॉरिडॉर म्हणून तुवें डिक्लेअर केलो. तेज्या पयलीं जितले चलताले ते रोड वायंडींग म्हणून चलताले. इतली फोटिंगपणां सर ह्या बोमकारां कडेन कित्याक करता तुमी. हे तुमच्या हातीन तरी शोभा दिना.
तूं सांगता आमकां मार्चान आपणे तो पास केलो म्हणून. मार्चान पास केलो जाल्यार मार्चान पास केलो हे तूं चेंज करता आनी तो एलिवेटेड करता आतां हे 2 म्हयन्या पयलीं. हे जावंक शकता? जो प्रोसेस 22 स्टार्ट जाल्लो तो प्रोसेस 25 पावलो. तो D25 जातलो काय ना? तुम्ही ऑल्टरनेट करतले जाल्यार तेका फक्त 10 ते 12% हे करून एडजस्ट करूंक शकता. तूं कंप्लीट एडजस्ट करूंक शकना. हेजें उत्तर आमकां जाय पडटलें. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आणि तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या यूट्यूब चॅनलाची मेंबरशीप तुम्ही करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुम्ही हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुम्ही आमकां मदत करपाक शकतात.